सगळ्यांना नमस्कार. यशवंतराव नाईक कांदळकर यांच्या निधनानंतर त्यांची श्रद्धांजलीचे कार्यक्रम आयोजित करता आयोजक खंयच्याय कार्यक्रमाक वेळ आली तर असेल चेहरो सदांच दोळ्या मुखार आसतालो, फुडें आसनाशिल्लो, फाटल्यान आसतालो. उबे रावल्यानंतर दिसता फाटल्यान यशवंतराव फाटल्यान आसतलो काय कितें. शांत खंयच गडबड ना, शांतपणे आपल्याकडे जबाबदारी दिल्या ती जबाबदारी पूर्ण करची. नेमको आज कार्यकर्तो ज्यांनी येतो व्हडलो भव्य दिव्य फ्लॅग भारतीय जनता पार्टीच्या पयलो म्हाका दिसता उक्तावण जरी नासतना पार्टीचो एक तितून साऱ्या आता कार्यकर्तो आणि इतलो दिसता म्हाका की ताका म्हाका दिसता उलोवपाक शब्द ना. काही ह्या मतदारसंघात स्थित्यंतर जाली, जे कितें व्रत तेणें घेतलें पार्टी म्हणून तें केन्नाच सोडलें ना. मागीर कसलें पद आसूं पद नासूं, परंतु पार्टी हो एक विचार घेवन सदांच सगळ्यांत बरोबर घेवन निस्वार्थपणे पार्टीचे काम केलेच. परंतु या कळंगूट गांवांत किंवा कळंगूट मतदारसंघात आमी म्हणुया जे कितें सामाजीक कार्य आमगेर उबें जालें यशवंतराव खंयचेच कार्याक ना अशें ना, ताणें आपलें योगदान पूर्णपणे त्या कार्याक दिलें. म्हाका दिसता कार्यकर्तो कसो आसचो, आज आमी जर विचार करतात कार्यकर्तो कसो आसचो हाजें एक जर उदाहरण जाल्यार निश्चितपणे यशवंत बाबा सारके कार्यकर्त्याचें नांव दोळे समोर येता. आमी कित्येक वर्सां ह्या सगळ्या कार्याक वेगवेगळ्या तरेचे मागीर संघाचे कार्य आसूं, विश्व परिषदेचे कार्य आसूं, भारतीय जनता पार्टीचे कार्य आसूं, सामाजीक कार्य आसूं, मंदिराचे कार्य आसूं, अशें सगळ्या हातून खंय तरी समरस जावपी तें कार्य म्हजें, जी कितें जबाबदारी ती म्हजी, हें कार्य तांणी केलें आनी निश्चितपणे सदांच तांणी आमकां आपल्या उपकारांत दवरलेलें आसा. आज आमी ज्या पार्टीचे काम करतात, परंतु पार्टी हे म्हजो विचार पण कोणाचेर तो लादप ना किंवा कितें तरी ते हांव करता तुवें करता अशें ना. खंयचेय ह्या पार्टीचो आसुनी तो ताका तितलेंच आदारण अशें पळोवपी जे कितें यशवंत बाबाचें जें कार्य आमी पळयलां आनी ताजे त्या गुणामुळे कितलेशे कार्यकर्ते आपले बरोबर जोडले, पार्टीक जोडले, बरे कार्याक जोडले. कारण अशा कार्यकर्त्याच्या आदाराचेरच संघटना मोठी आसा आनी तशेंच आपल्या कार्याच्या आदाराचेर हांगा भारतीय जनता पक्ष मजबूत करप, एक पार्टीक नांव दिलें आनी कार्य कशें आसता तर का अशें केलें. हांव जर फाटल्या हातून जर आमी इतिहासांत गेले तर शिवाजीन जशें मावळे निर्माण केले जाल्यार भारतीय जनता पक्षाचो मावळो हो यशवंतराव बाबा ह्यांनी प्रत्येक तेजें कार्य तेन्ना केन्नाय उलो मारलो यशवंतराव अशें कशें आसा तो 5 मिनटांचे पयलीं हजर. आनी अशें दुःख इतलें जाता की अशे कार्यकर्ते काम करता म्हणून न्ही तर सद्गुणी एक वेगळ्या विचाराचें समर्थन करता, वेगळे म्हणजे बरे विचाराचें. हो संपूर्ण कळंगूट मतदारसंघ न्ही संपूर्ण गोंय सुखी जावं आनी सगळे लोक म्हणजे खंयच्याय जातीचे आसूं, जात पात न लागता सगळ्याचेच कल्याण जावं अशी भावना आशिल्ले यशवंत देव सुद्दां अशेंच पळयता की जें कितें बरें आसा ताका बेगीन हें करता अशें म्हणपाक करता आनी तें तशें जाता. कारण जो आवडे श्रावण तुजी आवडे देवाला म्हणटात पळय ती यशवंताच्या हाच्या हातूंतल्यान आमकां दिसता. परंतु शेवटी हें कोणाच्या हातांत ना. नियती जें कितें बरयता तें नियतीक कोणूच खंय तरी चॅलेंज करूंक शकना. आनी म्हणून जरी आज यशवंत प्रत्यक्ष आपल्या हातूंत ना जालो तरी तो वेगळ्या पद्दतीन आमचे बरोबर ताणें जें कितें कार्य केलें ताचें कार्य, ताचे गुण, ताची कामाची धडाडी आनी ताजें एकनिश्ठता की म्हाका दिसता हे
आमकां ते आमी ताजे कडेन घेवपा सारकें आसा आनी ते माध्यमांतून आमचे बरोबर आसा अशें आमी सगळे समजुया आनी सदांच ताजी आठवण जर आमी धरली आमी धरतातय बीन आमी धरली जाल्यार निश्चितपणे तेही काही गुण जे ताच्यान आशिल्ले ते आमी कितें आत्मसात करून आमी एक बरे ताजे सारकेच बरे कार्यकर्ते ताजे सारकेच समाजाचे हितेशू अशें जातले आनी ह्या समाजान सुख शांती नांदची मागीर सगळे काही गोश्टी असतात समाजकारण कित्याक राजकारण ताचे फाटल्यान हेतू इतकोच आसता की हे समाजांत कितें तरी म्हजो ह्या देवान म्हाका ह्या समाजाक जन्म दिला हांगा जन्म दिला जाल्यार म्हज्या हातूंत कितें तरी योगदान समाजा खातीर जावूं जाय लोकां खातीर जावूं जाय ही भावना खूब म्हत्वाची आसा ती भावना जेन्ना मनशाच्या एक काळजान वता ती रुजता तेन्ना तो लोकांचो मनीस जाता आनी लोकांक ताची जी मदत आहा ती मदतीची भावना ही आमी करून घेतात ताचे मागीर खुबश्यो वायट गोश्टी ज्यो आसात म्हणजे ज्यो आंगाक शिरूंक जायना बरे गुण आसल्यानंतर वायट गोश्टी जेन्ना त्याग आसा तेन्ना स्वार्थ हो खंय तरी खंय जायना स्वार्थ हो मनशाक लागना अशें निस्वार्थीपणे कार्य केल्ले कार्यकर्ते आज आमच्या ना आमी तांकां आजच्या शुभलेनी ह्या सेवेन घेता ताका आमी श्रद्धांजली व्यक्त करूया परमेश्वरा कडेन मागुया ताच्या आत्म्याक सुख शांती दिवची आनी आमकां ते सारके कार्यकर्ते परत एकदां वेगळ्या हातूंतल्यान यशवंत सारके कार्यकर्ते आमच्या हातूंतल्यान दिवचे हेचे ताजे कडेन मागणी करूया आनी तांकां परत एकदां श्रद्धांजली दिवया देवनागरी घेवन उलोवप म्हाका दिसता म्हाज्या मनानसून कितें शब्दच भायर येवचे ना यशवंत ही व्यक्ती कशी आहा ती भावून दिसता सगळें सांगलेलें आसा यशवंत हें नांवूच अशें आसा की प्रत्येक गोष्टीचेर यश प्राप्त करप हें यशवंताक आसलें प्रेमळ थंड शांतपणे दुसऱ्याची मनां जिखणारो इंडायरेक्टली सांगपाचें म्हणजे यश प्राप्त करपाचें हो सर्व गुण तेजेर आसलो तितून एक मेन गुण आसलो ते मागीर भाऊन सांगल्या प्रमाणे सामाजीक आसूं धार्मीक आसूं मंदिराच्या बाबतीन आसूं जावं कोणाय कसल्याय संकटान जर कोणाचेर येयलें ना धांवून वचोन तेका तेजें मन कशें जिखप तेका त्या परत पयलींच्या हितून मुडान कसो हाडप अशा पद्दतीचो यशवंत आसलो म्हाजो आनी यशवंताचो म्हाका दिसता हो एक 5 वर्साचो संबंध पण आजूय सांगता म्हाका की यशवंताचें ज्या पद्दतीन आज भाऊ सुद्दां येयलो ते दिसा भाऊ आयकना फुडें भाऊ अक्षरशः रडलो म्हाका म्हणून आत्तां या म्हणलें भाऊ ना ती मोर्गान बॉडी आसा म्हणून घरा हाडूंक ना म्हणजे यशवंत आमच्या सारको मनांतलो आमच्या काळजांतलो यशवंत आसलो कोण हांगा जगपाक घेवना आमी सगळे जाण वयतले पण म्हाज्या मित्र म्हाज्या फॅमिलींतले खूब जाण गेले पण यशवंता बद्दल आजूय म्हाका रडोन येता आय डोंट नो की तेजे आनी म्हाजें नातें कितें आसलें काय म्हणून म्हाका तो बापाय समान हांव कोण तर तेज्या पेक्षा व्हडलो प्रत्येक वेळा सर सर करून जणू की सांगपाचें म्हणजे म्हाज्या बोटाक धरून चलतालो असो यशवंत आसलो आनी तेजें सदैव हेंच आसलें हांवें तुका सांगलो म्हणजे सर नाका सगळे बरे भशेन व्हरया चलगी नाका हें नाका तें नाका अशा पद्दतीचो यशवंत आसलो देवळा बद्दल तेका खूब आपयता तो कलांगुटानूच न्हू खंय आमच्या काप्रेच्या वेळार जाल्यार म्हाका दिसता सकाळी फातोडेर फोन रातचो निघताना फोन सर कितें करपाक जाय चल येतले तूं येवपाक जाय तूं येवपाक अरे भाऊ आसा आमच्या आमी सीएमाक सांगया करया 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 आमकां जो पुश करतालो तो खरो म्हणजे यशवंत मागीर आमी त्या नेटार रावन क्रांती करताले वयताले पण फाटल्यान कोणाचो तरी एक धुकलपाचो सपोर्ट जाय मागीर आमी भाऊ आमचो आसलो त्या हेजेर जर कोण आमकां फुडें काडपी ना यशवंत म्हणून सुदेश म्हणून लक्ष्मण हांव ते सदांच आमगेर येताले हांव मातशें 1 मिनीट जास्त घेता की हांव तांकां सदांच म्हणटालो आरे तुमी त्रिशूल कशें येतात मरे महादेवाचें त्रिशूल काय येता आनी आज म्हाका खरें दुख्ख जाता ते त्रिशूलांतलो एक भाग ना जालो खंय तरी अर्दवट गेलो सोडून म्हाका दिसता कलंगुटान तेणी हनुमान चाळीस सुरू केल्लेलें आसा आमी आज श्रद्धांजली दितना तुमकां खूब जाणांक ताचो अनुभव आसा की तेका समाजा बद्दल म्हणजे खबर आहा की बरें जावचें आमी सगळे एकी कडेन येवचे हेजो अर्थ एक असो न्हू की फक्त भंडारी समाज अशें ना आमी सगळे शांततेन रावपाक जाय हें तेजें मेन उद्देश आसलो तितूंतल्या तितून आख्खो जल्माक येयला त्या समाजाक पळोवप पक्षाचें काम करतना दुसऱ्याच्या पक्षाचो केन्नाच द्वेश करिनासलो केन्ना चुकून तेच्या तोंडातून अपशब्द येयनासलो ती खंयचीय पार्टी जावं
तसो स्वभाव तसा सगळ्यांची मन जिंकपी असो यशवंत आज आमच्या मदीं ना. पूण म्हाजी एकूच आहा, आमी थोडेशे जर यशवंताचे विचार करून फुडें गेले म्हाका ताका दिसता खऱ्या अर्थान तेजी श्रद्धांजली जातली. जे कितें तेणी हनुमान 40 सकाळी कार्तिक आमगेर येयल्लो आनी आमी सकाळी टीव्ही लायता केन्नाय लायता. मागीर म्हाका म्हणलो भाई म्हणलो तें आयकना बरें दिसता मनाक. आनी कळंगुटी सारक्या मतदारसंघान आज जो जगात कळंगूट म्हटलें की एक दुसऱ्या नजरेन पळयतात, पूण थंय हनुमान 40 तेणी सुरू केल्ली आसा. हांगा तेजे कोण तरी आसतले. म्हाजी एकूच तुमकां कळमेची विनंती आसा, ती तुमी प्लीज चालू दवरा. म्हाका दिसता तीच खरी श्रद्धांजली आसतली. हांव परत एकदम यशवंत बाबाक मनानसून श्रद्धांजली दिता. परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करता की तेंचे जे कुटुंब आहा तांकां देवान ताकद दिवची. धन्यवाद. केन्ना केन्ना देवान वाणी दिली तरी ती वाणी थोड्या थोड्या भाशणां वखदार खंय तरी चोक जाता. पण तरी आसतना तशें महानंद म्हजो मित्र आनी भाऊन ज्यो गोश्टी सांगल्या त्यो निश्चितच खरें न्हू. तेच्याहून फुडें यशवंता बद्दल एक गोश्ट उलयची दिसता, म्हणजे यशवंत हें नांव खूब फावटी येता. कोणी आशिर्वाद दितना यशवंत भाव अशें म्हणटा. पण यशवंत हें नांव मुद्दाम तो फुडल्यान आयलो जाल्यार तुजी फकाणां करपाक तेज्या असो पोटाचो सपोर्ट करता. अरे गुड आहा, थँक्यू, आज धरपाक तुवें कितें तरी दिला. आनी प्रत्येक भाई म्हाका एडवायस जाय खंयच्याय टायमार फोन, हें कशें करूं, तें कितें करूं. आनी असो आज्ञाधारक मनीस मेळप पयलीं आमचें भाग्य, आनी तेजी संगत थोडे दीस मेळप हें सुद्दां खूब भाग्य. एक्झाम्पल उदाहरण कितें दिवन तेजें कोणा भाशेन म्हणून. पण आतां यशवंत ज्या भाशेचो आसलो एकदम बालिश. पॉलिटिक्स राजकारण जेन्ना आमी चिंततात, पॉलिटिक्स चिंततात, ते पॉलिटिक्स म्हणजे ताका खबरूच ना. पण काम करतना स्वार्थ ना, कसले निष्पाप कसो एकदम इनोसेंटली कसल्या कामाक वचप. बालिशपणा तेजी, चायल्डहूडनस, तेजें भुरगेपण आजुनूय आसलें. थोडे मित्र आमी ताका एका नांवान म्हणटाले, जी फकाणां मारप, सगळ्यो गोश्टी. आनी ही वॉज व्हॅल्यू फॉर जोक्स. म्हणजे कितें फकाणां मारली, जोक मारलो तर यशवंत पोट फुटासर आसतालो अशें दिसतालें की जोकाक कसलो फालतू आसलो सुद्दां व्हॅल्यू मेळटा. यशवंत ज्या दिसा लक्ष्मणाक मिस्ड कॉल आसलो म्हणून ताका फोन केलो. म्हणलें खंय आसा रे? ना मातसो बांबळे वयता. म्हणलें कितें जालें? यशवंत गेलो. यशवंत फुडें गेलो आनी फाटल्यान वयता. मागीर परत तेणी सांगलें, फोन दवरलो आनी खूब वेळ असो व्हॅक्यूम कसो क्रिएट जालो. कित्याक केन्ना तरी तेजो फोन, आनी कोइन्सिडन्स म्हणजे लक्ष्मणाक पयलीं फोन करतना मागीर यशवंताक करतलो अशें आसलें. पण उलापूत म्हणजे विसरलो हू आय वॉज. म्हणजे म्हाका कांय कळत ना जालें, कित्याक यशवंत इज मोस्ट लायकेबल. कळंगुटीन हांवें खूब जाणांचे अशे फ्युनरल्स पळयले, पण अशे फ्युनरल, अशे लोक पावसाचे येवन यशवंताचे आमच्या अंतिम दर्शन घेवपाक इतलो लोक आयलो. ते पळोवनूच मोठ्ठे दिसले, कितें तरी वेगळें दिसलें. पण हांव इतलेंच सांगूं इच्छिता, आतां जशें माननान म्हटलें की त्रिशुरांतले दोग जाण लक्ष्मण आनी सुदेश मयेकर, हांचे कडेन एक नम्र विनंती, आमी तुमच्या बरोबर सोबत आसात. आमी यशवंताक सदैव जागृत आनी जितो दवरप. चड दुःख केलें जाल्यार यशवंताक आमी सदांच गेलो यशवंत अशें जातलें. तो कसो दवरतले? म्हाका अशें दिसता ह्या श्रद्धांजली म्हणून, जशें आत्तां आमच्या आनंद बाबान सांगलें की त्यांनी हनुमान 40 सुरू करतना खूप प्रयत्न घेतले आनी एकदा ते सुरू केले आनी आमच्या खोबरावाड्यान खूप जाणांनी ती पाठूय जाली आनी खूप जाण ते घरा आयकतात. आनी सगळ्यात बेस्ट शांतता म्हणजे ती हनुमान 40 आयकप. आपणाक खंय तरी कसलेय सिच्युएशन फेस करपाक ताकद येता. तशी ती हनुमान 40 आयकतना यशवंताचो सतत विचार येतलो. पण हांव अशें म्हणटा की आमी विथ हेल्प ऑफ आमचे लक्ष्मण आनी सुदेश कितें तरी अशें करपाक जाय की यशवंताचो आमकां
आमी विसरपाक जायना तेका, म्हणजे उगडास कळना आमी यशवंताक विसरीत ना तशें आयदर स्कॉलरशीप तेज्या नांवान ऑर तेज्या नांवान कितें तरी अशें जे कायम उरता, अशी गोष्ट देवा कडेन मागता की आमकां ताकद दिवची, जेणे करून यशवंत सदैव आमच्या बरोबर आसता. आनी परत एकदा हांगासर जशे भाऊजी तळमळ हांव सदांच पळयता, इज अ सिंपल मॅन, मेळटना सुद्दां ग्रीट करतना एकदम हें मानून तेज्या सारकीची जी मना पासून यशवंताक उतरां गेल्या, म्हणजे यशवंत मस्ट हॅव बीन खरेंच व्हेरी क्लीन, नीट, भारदस्त, कितें म्हणीत तितली एडजेक्टिव्स कमी असलो आसलेलो आमचो एक कार्यकर्ता. आमच्या सोबत तो ना पण आमी तेका जागृत दवरतले असो विचार करून आनी तेका श्रद्धांजली दिवन ईश्वर चरणी प्रार्थना, ज्या जाग्यार यशवंत आसा ते खुश आनी हांसत आसत आनी शांत आसत. आनी ताची फॅमिली केदी व्हडली पोकळी, आमकां तर इतली पोकळी जाली, तांकां कितें जातलें तरी आसतना तांकां ताकद दिवची ईश्वरान की तांकां हें दुख्ख फेस करपाक आनी समोर वचपाक आनी फुडें वचपाक आनी यशवंताची लेगसी फुडें व्हरपाक आमकांय ताकद दिवची. खूब खूब देव बरें. खूब उलयत दिसता पण खूब जाणांक उलोवपाक जाय. खूब देव बरें. सगळ्यांक नमस्कार. यशवंत नी म्हाजो परिचय चड पडलो ना, 1 वर्साचो सुमार आसा. आनी तोय परिचय असो आहा की सारको एक घरचो कसो परिचय जाल्लो आमचो आसतना आमी जेन्ना समाजाचे बार्देस कमिटीचें काम करताले तेन्ना एक सारको एक्टीव मेंबर कसो आसलो आनी एवरी सेकंड डे म्हाजे कडेन येतालो, ऑफिसान येतालो आनी समाजा खातीर जे कमिटी काडपाक जाय आनी कितें करपाक जाय अशें चालूच आसतालो. आनी जे देवस्थानाचें काम आसा तो सेक्रेटरी आसलो तो देवस्थान हनुमान देवस्थान, तेज्या खातीरूय म्हाजे कडेन 2-3दा आयिल्लो. जे रजिस्ट्रेशन करपाक जाय म्हणजे सांगपाचें म्हणजे समाजाचें काम करतना तो सगळ्यात कामांनी एक्टीव आसलो तो. आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना हांवें संजय गडेकराक पयलीं फोन केलो, कित्याक तो बार्देस कमिटीन सारको ताका लागींच. संजय गडेकराक जेन्ना फोन केलो तेन्ना म्हाका हांवें म्हटलें अशें जालां, हांव तेन्ना ऑन द वे टू शिर्डी पुणा क्रॉस केल्लो. तर अशें जालां म्हटलें, ना म्हणून लागलो तशें कांय ना, एडमीट आसा. हांवें म्हटलें पळय म्हाका मॅसेज येयल्या. मागीर तेणी भावाक फोन केलो आनी म्हाका सांगलें अशें जालां म्हणून. हांवें म्हटलें केन्ना पिकलो, तरी सोमतें सांगलें फाल्यां आसतलें, आयज ना. म्हटलें हांव पावना. मागीर हांवें चारूबाईक म्हटलें अशें अशें जालां, तुमी वचा, कित्याक हांव पावना त्या दिसा. पूण जेन्ना श्रद्धांजलीचो हो मॅसेज आयलो तेन्ना पयलीं सगळीं कामां सोडून हांगा येवपाचें हें म्हाज्या मनान आसलेलें. 3 दीस जाले हांव येत धरून आसलेलो. आयज हांगा श्रद्धांजली घेतलो. मना पासून हांव यशवंत भावाक श्रद्धांजली दिता. एक थोड्या पिरियडान जे म्हाज्या वांगडा तेजे मैत्रित्वाचे संबंध जाल्लेले ते हांव सदांच मनान घेतलो आनी यशवंत भाव सदांच म्हाज्या मनान आसतलो. कित्याक तेजी जी फेस आसा आजून पर्यंत जी आसरी फेस आहा म्हाज्या तोंडाक फुडें येता. जेन्नाच्यान तेजे निधनाची म्हाका बातमी कळ्ळ्या त्या दिसा पासून आजून पर्यंत म्हाजी तेजी फेस म्हाज्या तोंडा फुडें वचना, दोळ्या फुड्यानूच येता. तर हांव म्हाज्या मनांतून जे हांगासर तुमकां श्रद्धांजली दिवपाक येयल्या यशवंत भाईक तांचे हांव धन्यवाद करता आनी ते बरें करता. सगळ्यांना नमस्कार. आताच भाऊ उलयलो, संदीप भाई उलयलो. यशवंता बरोबर कितें उलोवचें, कितें सांगपाचें खबर मन अशें करून येयलें. एक्चुली यशवंत कितें तो हांसताना विचारनासलो. दीस अशेंच बर्थडे आहलो आनी
रात्री म्हटलं गीता तू यशवंत म्हटलं तो उतरावून गेलो त्याच्या बर्थडेक ते यशवंताक आमी विश करता आनी कितें तेजे उलोवप पण आयज अशें दिसता की यशवंत खूब कितें आसलो एक दादलो मनीस फ्रेंड म्हणून म्हाका खूब कमी पण त्याच्या बरोबर हांव खूब फ्रीली उलयतालें कितें समज प्रोग्राम आसलो जाल्यार अशी म्हण हांव फोन करतालो तशी म्हण या म्हळ्यार प्रोग्रामाक आनी मुद्दाम सांगलो गीता धाडा हाडटा ताका जागो आसा रे आमी जागो करुया गाडी घेताले हांव अशे तरेचो उलयतालो जेन्ना आमी मेंबरशीप ड्रायव करताले तेन्ना हांगाच भरताले व्हिडिओ आनी सगळ्यां निमाणो येतालो तो आनी आमी विचारताले आरे तूं आमकां आपयता आनी तूं निमाणें ना हें करूंक जाय देवळान वचूंक जाय हांगा पांयां पडपाक गेलो थंय अशें म्हणून सांगतालो आनी जेन्ना आमी सुरू करतालीं चल आमी आतां आरपोरा या मागीर तो म्हणटालो आरपोरा म्हणून हो आसा तो आसा तो आसा आनी मग अशे तरेचे ताका लोक अशे वळखताले आनी गेला पूण यशवंत बरो मेळ्ळे आनी बारीक बारीक भुरगीं सुद्दां ज्या आदारान तो बारीक भुरग्यां बरोबर उलयतालो ज्या जाणट्या बरोबर उलयतालो तेन्ना तेचें मोल आमकां त्या टायमार कळुना पण आयज तो आमचे बरोबर ना खरेंच आयज आतांच भाऊचो बॉडीगार्ड भितर सरलो एक पिंक शर्ट घालून आनी तें झपकून असो दिसलो की तोच आमचे बरोबर भितर सरलो एक सांगपाचें म्हणल्यार 12 दीस आसले आनी हांव आनी लक्ष्मण गेली थंयसर एक पिंडाक पांयां पडपाची संदी मेळ्ळी आनी भायर सरतना खूब अशें दूख जालें तेन्ना एक समोरून एक कावळो येयलो आनी सारको असो आमचे बरोबर चलपाक लागलो गांव म्हणून आमी लक्ष्मणाक पयलीं उठले पयले ईश्वर आमचे बरोबर ना पूण एक आमकां संकेत दिलो की आमचे बरोबर तो सदांच आसता इतलें आमकां दूख जालें तर फॅमिली कितलें जातलें सो हांव देवी कडेन मागता की तेंची फॅमिली दूख सहन करपाची ताकद दी तेजे बरोबर तेजे भुरग्यांक आयज हांवें मनांत चिंतूंक नासलें इतले बेगीन यशवंताक श्रद्धांजली दिवपाक आमी जमतले म्हणून एक सादो मनीस बीजेपीचें काम करपी समाजीक काम करपी देवळाचें काम करपी सांगलेलें काम अनुधरण करपी प्रत्येक कामाक फुडें म्हाजो तेचो व्हडलोसो परिचय नासलो हांव ह्याच गांवांत रावता सामाजीक कार्य करता आसतना तेच्या वांगडा म्हाजी मैत्री जाली आनी हांवें ताका म्हटलें पळय यशवंत हिंदू आमी हिंदू समाज जो आहा तो कसो एकठांय हाडटले आमले एक गजाल आहा आमी कितें तरी एकठांय जावन करूंक जाय म्हणजे कितें करूंक जाय हिंदूक एकठांय करता कितें आमी एक हनुमान चालिसा एकठांय जावन करूंक शकतात हो पर्याय ताका हांवें सांगलो सुदेशाक सांगला सुदेशाक आतांय हांव परत सांगता जर आमच्या समाजाक परत एकत्र हाडटला आनी बाब यशवंताची आठवण परत परत येवपाक लागतली जाल्यार दुसरो पर्याय एकूच आहा आमच्या समाजात हिंदू समाजान सगळ्या भाशेचे लोक करता जाती जमातीचे लोक करता ताका एकठांय हाडटलो एकूच उपाय आसा तुका हांवें सांगलो आमच्या समाजात हिंदू धर्मा बद्दल आमच्या समाजात कांयच खबर ना जशें कुराण मुस्लिमांक तोंडपाक आसा बायबल जशें क्रिस्तांवांक तोंडपाक आसा तशेंच आमची भगवत गीता आमकां खबर ना खंयच्याच हिंदू भुरग्याक खबर ना तेका लागून आमी फटवता आमी जेन्ना जुगलबंदी जाता एक दोन धर्मांतले तेन्ना आमी आमचो धर्म स्पश्ट करून तेचें म्हत्व पटोवन दिवंक शकना ते केन्ना दिवंक शकतले आमी जाल्यार खंयच्याय देवळांत कळवणूचायेक जावं ते शांतादुर्गेच्या जावं तेणी चालू केल्ले हनुमान चालिसा मारुतीचें देवूळ आठवड्यान एक दीस एक मनीस हाडपाचो जो भगवद्गीतेचो एक अध्याय वाचतलो आतां स्पश्टपणे कोंकणीन सन्मान सांगतलो तेन्ना आमकां कळटलें हिंदू की आमचो धर्म कितें आमच्या धर्माची शक्ती कितें
आणि तेन्ना आम्ही जुगलबंदी करूंक शकतले आनी पटोवन दिवंक शकतले की जगातलो सर्वांत श्रेष्ठ धर्म आसा तो हिंदू धर्म आसा. पण आयज दूख दिसता यशवंत बाब तुवें चड बेगीन एक्झीट घेतली. आमी सपनांत सुद्दां चिंतूंक नासलें की तुवें इतले बेगीन एक्झीट घेतलो. आनी आयज आमच्या सर्वां कडेन मागता आनी सर्वश्रेष्ठ देवा कडेन भगवंता कडेन मागता, प्रार्थना करता की भगवंतान तुका स्वर्गाचे दार उक्ते करचे आनी तुज्या आत्मेक चीर शांती दिवची. तशेंच भगवंता कडेन मागता की येदे व्हडले संकट जे तेंच्या परिवाराचेर येयला, तेज्या बायल भुरग्यांचेर येयला, आवय बापायचेर येयला, तेतून तांकां शक्ती दिवची आनी ह्या संकटांतल्यान भायर काडचे. दोन उतरां म्हाजी श्रद्धांजली बाबा त्यांना चिंतूंक लागले की यशवंत कानोळकार ही शोक सभा आमकां इतले बेगीन मनोवची पडटली म्हणून. धारडेचो आनी सदांच येस म्हणटालो असो एक फ्रेंड, एक कार्यकर्तो आयज कोळंगोटे खंय तरी एक वॅक्यूम सांडून गेलो. हांव केन्ना लक्ष्मण उलयतां की तो यशवंताचो वॅक्यूम आसा तो कोण पूर्ण करूं शकता काय. कित्याक खंय तरी ताका केन्ना तसो भंय नासलो की आपल्याक कोणाचें वायटपण घेवंक पडटलें. जर तर सत्याक झगडोन आसलें जाल्यार यशवंत पयलो फुडार. खुबश्यो अश्यो गोश्टी आहा की आयज कळंगुटेन सगळ्या देवळांनी जर तर उदरगत जाता जाल्यार यशवंताचो भितून मोलाचो वांटो आसलो. ताका खंय तरी सांगलें यशवंत हे कमिटीन आमचें काम करूंक जाय. तेणी केन्ना ना म्हटलें ना. जावं देवळाचे कमिटी, जावं तो पक्षाचें काम, जावं तें हिंदुत्वाचें काम, छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू जावं, राम मंदिर जावं, हनुमान चालिसा जावं, आज येदो व्हडलो भव्य दिव्य फ्लॅग 100 फुटाचो गोंयांत पयलो उक्तावण करूंक ना. म्हाका दिसता उक्तावण करिनासतनाच आमकां यशवंत सोडून गेलो. तितून सांगपाचें कशें दिसता की 48 वर्सां म्हणल्यार कांयच न्हू. आनी त्या 48 वर्साच्या आयुश्यांत यशवंतान जें कितें करून दाखयलां तें नॉर्मल सादारण मनीस करूं शकना. कित्याक घरची कामां सोडून सोशल वर्क करप, रातची 2 वरां, सकाळची 2 वरां, सगळें कितें आहा तें हँडल करून जर सोशल वर्क करप, पाटेचें काम करप, देवस्थानाचें काम करप, हेका खंय तरी तेजी फॅमिलीची परवानगी जावं सगळें कितें जाय आसता. तेजे फॅमिलीक खरेंच देवान ताकद दिवची की तेंगेर तें लॉस जाला तें बेर करपाक. तो सदांच म्हणटालो म्हाका की कळंगुटेन आमचो लोक फुडें सरचो आनी कोणा बद्दल केन्नाच तेणी द्वेश केलो ना. सगळें कितें आहा तें आमचें आनी सगळें आमी वांगडा वचोंक जाय. म्हाका दिसता वी वील मिस हिम आनी तेजे जे विचार आसा ते आमकां सगळ्यांक फुडें घेवन वचचें पडटलें. जरी तर जी यशवंताची कळंगुटेक विजन आसली ती विजन जर साकार करतले जाल्यार सगळे एका मतान फुडें वचचें पडटलें. भारतीय जनता पार्टी ही खंय तरी तेज्या काळजा कडेन आसली आनी फुडें आसतली तो वचून पळयता आसतलो की कळंगुटेन भारतीय जनता पार्टीचें काम कशें वाडचें. हें दिसाक एक तरी टॉपीक आसतालो. कोण फायदेशीर पडटलो म्हाका पार्टेन घेतल्यार, जावं खंयचो कार्यकर्त्याक वचोंक जाय. तो म्हाका डेली सांगतालो अरे झेडपी इलेक्शन येता, आमी दिसाक 10 कार्यकर्त्यांक तरी मेळोंक जाय, 10 लिडरांक तरी मेळोंक जाय, वचोन तेंचे कडेन उलोवंक जाय. कित्याक ताका खरेंच एक तळमळ आसली की भारतीय जनता पार्टीचें काम खंय तरी बंद पडोवन फावना कालांगूट, जावं तें कमी जावन फावना. हांवें ते सगळे मानेज उलयले आनी यशवंतान खंय तरी कालांगुटान एक एग्जाम्पल सेट केलें. कित्याक मनीस खंय कितलेंय बरें काम करूं आनी तेजी पावती देव खंय ताका तेजें निधन जाल्या उपरांत दिता. अर्थात
तुवें कितलें बरें काम केलां पळय तें तूं मेले उपरांत तुका कळटा त्या दिसा. पावसान लोक लायन रस्त्यार पावले तेज्या घरा कडल्यान. आमचे युनियन मिनिस्टर श्रीपाद भाऊ, मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, दामू नायक, म्हाका दिसता खंयचेच लिडर, हे पातळीचे लिडर पळमुटे अजून पसून तरी हांवें पळोवंक ना की एका दिसा येवन यशवंताक थंयसर श्रद्धांजली दिली जावन निमणी आपली आर्गां ओंपली. आमी भितून आसले लोकांक ट्रॅफिक कंट्रोल करपाक, तेन्ना हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी हे सगळे लिडर, भाऊ जावं, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जावं, आमचो अध्यक्ष दामू नायक जावं, हे सगळे अक्षरशः त्यांच्या दोळ्यांनी दुकां आसलें. आनी हे सगळे आमकां दिसता ते फक्त आनी फक्त यशवंताचें बरेपण आनी यशवंतान जें कितें जोडलां, मनीस पयशे जावं कितेंय जोडूं शकता, पूण बरेपण जोडपाक खंय तरी तल्लें कार्य करचें पडटा. देवान देवी शांतादुर्गेन महाबळेश्वरान यशवंताच्या आत्म्याक शांती दिवची आनी तेजे फॅमिलीक घटसाण दिवची. हे जे कितें तेंचेर अरिश्ट केल्लें आसा ते सोंसपाक देव बरें करूं. यशवंत आमचो एक कार्यकर्ता आसलो. तेणी ह्या संत समाजाक मेळोन आनी वेगवेगळे कार्यक्रमाक आमचे बरोबर आसलो तो. एक आमचो फ्रेंड. आनी जेन्ना योगाचो कार्यक्रम म्हणून जाल्यार हनुमान चालिसाचो म्हणून जेन्ना ताका खूब इच्छा आसली की एक हनुमान चालिसा जावंक जाय म्हणून, तेन्ना तो आमचे कडेन सदांच येवन उलयतालो की आमकां एक हनुमान चालिसा दिवपाक तुमच्या संत समाजाची एक टिचर दी आमकां. जेन्ना आमी ताका सांगलें तुमच्याच वाड्यान आहा मरे म्हणून, तूं ताका घे आनी तूं मारुती देवस्थानान स्टार्ट कर म्हणून आमी तेजे कडेन उलयता. तेन्ना तेणी ते लोक हनुमान चालिसा स्टार्ट केले. पयलीं केली 3 जाणांक घेवन, हो 4 जाली, 12 जाली, एक करून मागीर 20-30 लोक जाले. हो यशवंताचे कार्यकर्ते. जेन्ना आमकां खूब हें जालें तेन्ना आमी न्यूज आयकून कितें एक कार्यकर्ता जेणी आमकां योगाच्या कार्यक्रमाक खंयसर कितें हें आहा कमी जाता थंयसर तेणी आमकां म्हाका सदांच म्हणटालो तो सुशांत भियाना काय तूं कितें अडचण आहा पापणाक सांग म्हणटालो. हिंदूचें कार्य आमी हेच जोरान फुडें व्हरया म्हणून. संत समाजाक आपूण खंयसर कमी दिवचो ना, कित्याक हिंदू कार्य संत समाज खूब मोठ्यांनी व्हरता म्हणून. आनी तेणी अशें करून म्हाका योगाच्या कार्यक्रमान दुसरें म्हणटा संस्कृत पाठशाला. ती पाठशाला आमकां म्हाका सांगलें कित्याक ही गव्हर्मेंट एप्रुवल करून दिली तेणी आमकां शाळेन. एक मोठो आमकां तेजो सहाय्य आसलो. आनी खूब म्हणटा ते म्हाका सांगूंक की वेगवेगळ्या पद्दतीन तो आमच्या बरोबर आसलो. की आमकां जेन्ना आमी सद्गुरू माऊलीक सांगलें की यशवंत आमच्या बरोबर ना म्हणून, सद्गुरू माऊली म्हणालो एक मोठो कार्यकर्ता हिंदुत्वाचो आयज तरी आमकां कमी पडलो. जेची जोडी सुदेशा वांगडा आनी आमच्या वांगडा आसली, ते 2 कार्यकर्ता हांवें आयज पर्यंत पळयले ते हिंदुत्वाक वावुरता. जे म्हणजे सुदेश आनी यशवंत हे जोडी खंय तरी कमी आयज दिसता कालावटाक. पयलीं सुदेशान म्हणटा पळय सुदेश यशवंत ना, आमी तुज्या बरोबर हा, आयज आमी हेच हिंदुत्वाचे कार्यक्रम करुया. आनी म्हाका चड उलोवपाचें ना. सद्गुरू माऊलीचो घडये हें सांग की यशवंताक ओके. यशवंत कांदोळकार हो आमचो खूब वर्सांचो मित्र. आनी तो गांवांक लागून खूब झडटालो, खूब बरें काम करतालो आनी सगळे शांत आसलो. शांताबाद देवळाचो 12 वर्सांचो खजिनदार म्हणून आसलो. हनुमान मंडपाचो इजनेर तो बाबळेश्वरा कडेन सगळ्याक तो वाडो खंय ना खंय सगळ्याक आपले हातभार लायतालो आनी बरें काम करतालो, मरण काम करतालो. तो भारतीय जनता पार्टीचो युवा मोर्चा आसलो पयलो 2009 मागीर तो मंडळ अध्यक्ष पार्टी पासून जायतें काम केलें, लोकां पासून काम केलें. असो मनीस आमच्या आमकां सोडून गेलो. खूब दूख लागलें आमकां. आनी ही दूख तेंचे कुटुंबाक भरून काडपाची देवान ताकद दिली आनी त्या आत्म्याक शांती मेळ्ळी. नमस्कार सगळ्यांचे. सगळ्यांक गुड इवनिंग म्हणटा. आतां थोडे लोक आतां येयलेले आसा, पूण जर श्रीपाद भाऊ येयल्लो, श्रीपाद भाऊ ह्यो म्हटल्यार मान यशवंत बाईचो पळोवचो पडटलो. की ज्या दिसा यशवंत बाईचे ह्या संवसारांतल्यान अवतरलो त्या दिसा
सीएमाच्या पोतान जे कोण येवंक शकताले ते सगळे येयले आनी 2000 ऑलमोस्ट लोक येयले आनी सगळ्यान जे लोक येताले ते पावस पडटालो, पावस पडून सुद्दां लोकांच्या दोळ्यांनी ते आशू आसले. त्या दिसा सुद्दां आमकां एक अमित भाई शाह येवपाची आसली. त्या दिसा एक मिटींग जाली आमदाराच्या ऑफिसान. त्या दिसा मिटींग आसली प्रिपेरेशन्साची, बट प्रिपेरेशन्साचें कांयच जावना. जे लोक येयले ते लोक फक्त 2 मिनटां उलोवया म्हटलेले आमी यशवंत भाईचे. 2 मिनटाचे 10 मिनटां करून आमी एक उलयले आनी कोणाच्या दोळ्यान तुका नासली अशी नासली की अशें सिट्युएशन आसा की इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू एक्सेप्ट की तो आमच्या मदीं ना. आतां शेनवारच्या देवळान सुद्दां वयता आसतना भटजी म्हणटा पळय टायम जालो यशवंत येतलो, तशें आमकां तशेंच जाता. आनी म्हणजे तो असो आसलो की आमकां मेंटरशीप करपाक आमी भुरगे आमकां मेंटरशीप पॉलिटिकली मेंटरशीप करपाक कोण नासले. तो मनीस असो आसलो की निस्वार्थी आसलो, स्वार्थ तेजो कसलोच नासलो. तो आपूण जावन आमकां फुडें पुश करतालो. सो त्या खातीर हांवें जितले पोस्ट आहले तेजेर एकूच म्हाजो कमेंट आसलो की वी हॅव लॉस्ट आवर मेंटर. कित्याक मेंटरशीप दिवप कम्स विथ अ एक्सपिरियन्स. आतां कोणी येतलो तुका कितेंय सांगतलो, पूण एक्सपिरियन्सान जो मनीस व्हडलो जाल्लो आसा, ज्या मनशान ह्या फिल्डान टायम दिलेलो आसा, काम केलेलें आसा, सो त्या मनशा कडच्यान आमी गेन करूंक शकताली ती एक मेंटरशीप. कितें जालें आमकां आमचो फोन आमी फोन कोणाक फोन मारताले, यशवंताक फोन मारताले. आतां आमची जी हायरार्की और आमकां जो आमचे यू कॅन कन्सिडर एक हात आसलो पळय तो हात ना जालो. सो वी हॅव टू सी हाव टू टॅकल दीस सिट्युएशन. आनी पूण जशें श्रीपाद भाऊन सांगलें आनी मानंद भाईन सांगलें की आतां यशवंत गेलो म्हटल्यार ते आमी म्हणूंक शकना. आतां आमकां कितें तरी जशें स्कॉलरशीप सांगली नाजाल्यार कितें करूंक शकता की ते नांव लायव्ह उरतलें, ताका लायफ उरतलें आनी ते लायव्ह उरतलें. सो तुमी सगळी वेळांतले वेळ काडून हांगा जमली म्हूण सगळ्यांचो देव बरें करूं म्हणटा.